कशें आसा मरे आतां शिक्षण खात्याचो जो ताळमेळ आसूंक जाय आसलो पेरंट्स आनी स्टुडंटा कडेन तो खंय तरी कमी पडटा वो दिसता म्हाका. सगळो सावळा गोंधळ चालू आसा एज्युकेशन डिपार्टमेंटाचो. विशय कसो आसा एनईपीच्या अंडर हेंच्यांनी पोरुच्यान स्कुलां कशी केली एप्रिलांत ती स्कुलां 11:30 पर्यंत आनी नंतर मेन हॉलिडे खंय खंय आमच्या गोंयच्या भुरग्यांक बसता तशें ना कित्याक आमचे क्लायमेट आसा ते कशें एक्सेप्ट करपाक सोदूं आनी ज्यो आमकां सोयी सुविधा जाय खंयच्या स्कुलांनी त्यो सोयी सुविधा चडशा स्कुलांनी ना. पयलीं कशें आसलें शाळा ह्यो गांवांत आसल्या कारणान कोणाक पावचें पडनासलें भुरगीं एटोमॅटीक चलतालीं घरा येतालीं. आतां जेन्ना सरकारान ती 11:30 शाळा सोडपाचो प्रयत्न केला तेन्ना पेरंट्सांचोय तेंच्यांनी सगळो गोंधळ करून सोडलेलो आसा. जो पेरंट्स समज सरकारी नोकर आसा पळय तेका 11:30 आपल्या भुरग्याक हाडचो पडलो. एखादी बायल मनीस समज आपलें पोट भरपा खातीर कोणाच्या घरांत आयदनां घासूंक वयता तेका आपलें काम सोडून थंय 11:30 उबो रावचो पडलो. हेचे पेक्षा सरकार एकूच काम करचें आसलें ते सरळ 1:30 स्कूल सुट करताले पण ते 1:30च करचें आसलें. विशयच मोकळो आसलो. हितून कितें केलां भुरग्याचेरूय प्रेशर पेरंट्साचेरूय प्रेशर. एखाद्या मनशाक तर गाडयेन समज भुरग्याक धाडटलो जाल्यार 2,500 ते 3,000 पर भुरग्याक घेता. ते भरचे आपले नाकी नवो येता. आयज म्हारगायेन खंय पावले तुमकांय खबर आसा. एखादें पेट्रोल वाडलेलें आसा गॅस टंचाई आसा म्हणजे पेरंट्सान कितें करपाचें. एखादें जेवण तयार करचें काय भुरग्याच्या फाटल्यान रावचो हो एक मोठो प्रश्न निर्माण जाल्लो गोंयांत. हांव प्रत्येक फावटीक म्हणटा आमच्या गोंयांत कितें तरी वर्सां आमकां इंडिया स्वतंत्र एज्युकेशन मिनिस्टर मेळोंक ना. तो खरो मेळपाक जाय आसलो जेणे करून आमच्या शिक्षण खात्याक वेवस्थीत न्याय दिवंक शकतालो. मुख्यमंत्र्या कडेन म्हाका दिसता 20-25 खातीं असल्या कारणान तो वेवस्थीत न्याय दिवंक शकना. हेजो अर्थ हांव म्हणिना कितें मुख्यमंत्री फेल गेल्लो आसा म्हाका तें म्हणपाचें ना. म्हाजें इतकेंच मत आसा जें एज्युकेशन डिपार्टमेंटाक जे स्वर्गीय भाऊसाहेब बांदोडकरान एक नांवलौकीक मेळोवन दिल्लें तें नांवलौकीक खंय तरी कमी पडपाक लागलें आसा. कित्याक आमची गोंयची भुरगीं माणकुली भुरगीं एनईपीच्या अंडर शिकपाक लागलीं. पेपर येता एक टिचरी शिकयताय हो खंय तरी मरे मिसमॅनेजमेंट म्हणजे कम्युनिकेशन अवेअरनेस जावंक ना. तितून टिचरी गोंधळिल्ले आसा भुरगींय गोंधळिल्ले आसा. आतां अंदू पयशे जाले आतां गेल्या म्हयन्यान 20-30 सुटी आसली भुरग्यांक. म्हाका हें कांयच कळना. मार्चान केन्ना इतकी सुटी आसात ना. दुसरें आतां मोदी तेंच्यांनी आतां स्कुलां सुरू केल्या परत मे म्हयन्यान हॉलिडे परत ती जुनान हो सगळो सावळा गोंधळ आहा पळय तो खंय तरी बंद जावपाक जावो. हे परिणाम कोणाचेर जाता भुरग्यांचेर हो परिणाम. हांव तुका सांगूंक सोदता टिचरी सुद्दां हितूनची सगळी हें जाल्लें मॅस जाल्लें. टिचरीक खबर ना कितें करचें तें. तितून तेंच्यांनी जनगणना सुरू केल्ली आसा. टिचरांक सांगलां कितें आतां 11:30 पर्यंत तुमी खंय शिकोवपाचें स्कुलांनी अटेंड करपाचें तेच्या नंतर लोकांच्या घरांनी भोंवपाचो. हें कितें चल्लेलें आसा म्हाका कांय कळना. खंय तरी एखादो अवेअरनेस करून वेवस्थीत घडी हे म्हाका तेका स्पेशल कोणाक तरी बाबा गव्हर्मेंट सर्वंटांक तयार करून ते लोकां मदीं धाडपाक जाय. टिचरांचेर भार भुरग्यांचेर भार पेरंट्साचेर भार हो सगळें करून मरे हेंच्यांनी शिक्षण खात्याचो मरे सगळो मरे सत्यानाश करपाचो प्रयत्न चालू आसा. भाऊसाहेब बांदोडकरान इतके सुंदर शाळा गांवांत बांदून त्यो शाळा प्रत्येक ठिकाणी वयशाले बंद पडलेले आसा आनी प्रत्येक आवय आपल्या भुरग्याक घेवन शहरांत धाडटा. आनी शहरांत धाडल्या उपरांत तांकां गाडी येवची पडटा बसय पडचे पडटा टायमार रावचो पडटा. आनी 11:30 आतां स्कूल सुरू केल्या उपरांत थंय ताटकळत भुरगीं हांव पळयता. हांव स्वता म्हाज्या भुरग्यांच्या हाडूंक वयतना पळयता ते शेकड्यांनी भुरगीं बावय उबो रावता 11:30 वयता. ती कितें म्हणटा आमकां पण नाका हें 1:30 विशय काबार कर जेणे करून आमच्या भुरग्यांक आमी टायमार घरा कडेन हाडटले पावयतले. सरकारान हेजेर खरो म्हणटले विचार करचो आनी एक स्कूल तरी समज 1:30च सोडचे कायमचे 11:30 बी सोडून लोकांक आनी पेरंट्सांक त्रास दिवच्यो न्हू. ही म्हाजी हंबल रिक्वेस्ट आसा. खंय तरी एनईपी तुमी फॉल्टी अशें म्हणटा. फॉल्टी अशें म्हणना तें करच्या सुरवातीक हांव सत म्हणटा तें करच्या पयलीं लोकांनी खरें अवेअरनेस करपाक जाय. टिचरांक स्पेशल ट्रेनिंग दिवपाक जाय आसली आनी जेणे करून ते तेंचेरूय प्रेशर पडचो नासलें भुरग्यांचेर प्रेशर पडचो नासलो न्हू. हो सगळो सावळा गोंधळ चालू आसा. एनईपी पॉलिसी हांव ना म्हणना नॅशनल एज्युकेशन जावपाक जाय फुडें पण ते करता आसतना कितके विश्वास घेतलेलो. पीटीएची जे मिटींग घेवपाक जाय आसल्यो प्रत्येक स्कुलांनी वयल्यार पीटीए आसा न्हू पेरंट टिचर एसोसिएशन कितकी मिटींग सरकारान घेतले कांय घेवंक ना तेंच्यान. तेंकां दिसता मी करीन ती पूर्व दिशा अशें केल्या उपरांत हो परिणाम डायरेक्टली पेरंट्साचेर आनी आमच्या माणकुल्या भुरगें जातलो ह्या बद्दल ही मात्र शकना तेंकां ना.